आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ततय अदीक मोगाच्या नो ह्या नव्या वर्त्या दिसाची सुरवात आमी करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 16 वोळ 8 अशें म्हणटा. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालसो ना. सर्वेस्पराची सदांच स्तुती करूंक आनी आमच्या दोळ्या मुखार आमकां रचलेल्या देवाक मुखार दवरून आमची जिणी सदांच बरबोशान जियोंक जाय म्हणलें कीर्तनगर आमकां सांगता आसतना आमच्या बगलेक तो आसा देखून हांवें दृढ रावचें प्रयत्न करूंक जाय. तर व्हडा बरबोशान ह्या सकाळींच्या वेळा सोम्याचें आराधन करच्याक आमी आयल्या. तर ताका आमचे मदें आमी स्वागत करया. गावन गीत दैवीक गायना बुकांतावन A22 ऑन पेज 31. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक. भक्ती मना कळत्या काळजान करता तुका नमन. भक्ती मना खालत्या काळजान करता तुका नमन. करता तुका नमन. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगासो ग्रास तूं भरतो आमच्या आत्म्याचो. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगासो ग्रास तूं भरतो आमच्या आत्म्याचो. तुजो सांगात शेता तुजी कृपा लालयता. तुजो सांगात शेता तुजी कृपा लालयता. हर एक दिसा भक्त्याक तुका आमी यात्रेकता. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक. भक्ती मना खालत्या काळजान करता तुका नमन. भक्ती मना खालत्या काळजान करता तुका नमन. करता तुका नमन. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो. समाधानेचो प्रकाश पाकोसो. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो. समाधानेचो प्रकाश पाकोसो. तुका मेळो काशेता आत्मीक सकत लालयता. तुका मेळो काशेता आत्मीक सकत लालयता. हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी यात्रेकता. आराधन
सक्रमेता भक्ती मना कलत्या कळजा करता तुका नामा भक्ती मना कलत्या कळजा करता तुका नामा करता तुका नामा. बरो गोळी सोम्या तू आमकां जीव दिवचो जिविता जरी आमकां पावोसो बरो गोळी सोम्या तू आमकां जीव दिवचो जिविता जरी आमकां पावोसो तुजे जिविता शेतां आत्मिकानाक लालयता तुझे जिविता शेतां आत्मिकानाक लालयता हर एक दिसा तुझे संगी सोलो का शेतां आराधा आराधा स्वादी सक्रमेता आराधा आराधा स्वादी सक्रमेता भक्ती मोना कलत्या कळजा करता तुका नामा भक्ती मोना कलत्या कळजा करता तुका नामा करता तुका नामा. Alleluia, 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 Alleluia. गुलाब तुका समया जेजो स्तुति तुका समया जेजो वाकणे तुका समया जेजो वंदन तुका समया महिमा दिता समया जेजो हालेलुया हालेलुया वाकणे तुका समया जेजो स्तुति तुका समया जेजो आराधन तुका समया जेजो जय जय तुका समया जेजो ओ गुलाब तुका समया जेजो हालेलुया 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 बहु पवित्र एवकरिस्तांत करोस अजारासच्या आमच्या समया जेजू या पवित्र घडये आमच्या जिणयेचेर एक नदर घालया आमचेर ताणें वतुल्ल्या कुरपे देण्याचेर खालतेपणी आमी तुजो उपकार बावुरता सदांच आमचे संगी तूं आसोन तुजो दैवीक संगात दिवन आमचे जिवीत तुवें सोबायलाय दिसपडतो आमकां राखून वेलाय सर वायटांतले आमकां राखलाय आमच्या दिसपडत्या जिणयेंत पयणार तुवें आमकां तुजो सांगात दिलाय आमकां सगळ्यांक तुज्या मोगांत सांबाळलाय कुटुंबांत आमकां एकवटीत जावन दवरलाय येदळ पर्यान बरी भलायकी तुवें आमकां दिल्याय आमच्या जिणयेचो तीर खरो बरवसो तूं जालाय ह्या तुज्या मोगा पासत सुम्या जेजू तुका आमी अर्घ आनी ओगळाप आनी स्तुती आनी आराधन करता
आनी सदांच आनी सर्वता सक्रामेतांत आशिल्ल्या आमच्या सडवंदराक आराधन करया. उक्त्या काळजान आनी नितळ काळजान ताजी स्तुती आमी करया. आमचे उले जावन आसात, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. सांगता म्हज्या म्हणया, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू आमच्या सोम्या आनी देवा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू आमच्या मोगा सागोरा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू आमच्या सडवंदरा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू जिविताच्या खाणा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू काकुळतीच्या दर्या, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू सर्गींच्या देवाच्या पुता, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू भगवंत मोरयेच्या बाळा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू संसाराच्या सडवंदरा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू रायांच्या राया, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू जिविताच्या वुंड्या, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू आमच्या मुनसुबेदारा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू जीव आनी जिवंतपणा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू तूं वाट सत आनी जिबिता, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू सर्गींच्या दारा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू आमच्या काळजाच्या राया, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू आमच्या थारोका, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू आमच्या बोऱ्या गोवळ्या, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू आमच्या मोगा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू अल्फा आनी ओमेगा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. अर्गान तुका सोम्या जेजू, तुका सोम्या जेजू. ओगळाप तुका सोम्या जेजू, तुका सोम्या जेजू. वंदन तुका सोम्या जेजू, तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू, तुका सोम्या जेजू. आराधन तुका सोम्या जेजू, तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू. तुका सोम्या जेजू. जय जय तुका सोम्या जेजू, जय तुका सोम्या जेजू. जय जय तुका सोम्या जेजू, जय तुका सोम्या जेजू. जय जय तुका सोम्या जेजू. जय तुका सोम्या जेजू. आराधन तुका बापा, आराधन तुका. दैवीक गायना बुकांत गीत संको 20 आनी 4, पान संको 30 आनी 2. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. देवान वो संसार रचलो, सोबीत सुंदर तो केलो, आनी आमकां मनशाक ताच्या सारक्याचो आनी स्वरुपायेचो कर्ण सगळी पत्वी ताणें आमच्या अदेन दिली. ह्या आमच्या सडवंदराक आमी वाखणया, दिन वाचुया आनी आराधन करया. मोगन तुवें संसार असलोय सुंदर तो केलो, मनशाक तुजे सारक्या सोकन ताचे अधीन दिलो. मोगन तुवें संसार असलोय सुंदर तो केलो,
मनशाक तुझे सारक्या सोकंताचे अधीन दिलो आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आमच्या सुम्या आमच्या मोगान बरोवन ह्या संवसारी तूं आयलोय गोरवांच्या कावणेर तूं जल्मालोय संवसारांत पातकाचो काळोख ताणें धांवडयलोय आमकां सगळ्यांक सडवण दिवंक च्या खातीर आमच्या जिवितांत उजवाड जावन तूं आयलोय ह्या संवसाराचो उजवाड जावन पातकाचो काळोख ताणें धांवडयलो खुर्सार तो मेलो आनी आमच्या सगळ्यांच्या सडवणे पसोत ताच्या रक्तान आमची पातकां धुवन काडली आमचे खातीर ताणें ताचो जीव अर्पिलो तो सोमी आतां आमचे समोर आसा उंड्या रुपार तो हजार आसा मोगाळ भाव भयणीनो त्या आमच्या सोम्याक आमच्या सडबंदराक आमी आतां आराधन करया मोनिसावन सोसराकायलोय काळोख धांवडायलो खुर्सार मोरून सोडवण करून आमकां जीव दिलोय मोनिसावन सोसराकायलोय काळोख धांवडायलोय खुर्सार मोरून सोडवण करून आमकां जीव दिलोय आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आमच्या पुडजवंदार जावन आमचे मजत जावन जेजून ताच्या आत्म्याक पवित्र आत्म्याक आमकां पाठयलो कुरपेची झर ताणें वारयली कुरपेचो पावस आमचेर शेणोवन आमकां नितळ आनी पवित्र ताणें केलें ओस पवित्र आत्मो आमकां चलयता आमचे जिवीत तो चलयता आमच्या जिणये पयणार तो सांगात दिता आनी आमकां आब्बा बापा म्हणून उलो मारूंक आमकां प्रेरण दिता ह्या पवित्र आत्म्याक कुरपेच्या सागोराक आमी आराधन करया पवित्र आत्म्या पाराक्लिता कुरपे दातारा कुरपेचो पावस आमचे शेणाव नितळ आमकां कर पवित्र आत्म्या पाराक्लिता कुरपे दातारा कुरपेचो पावस आमचे शेणाव नितळ आमकां कर आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका आमच्या
त्रिये देवा आराधन तुका आमच्या त्रिये देवा आराधन तुका आमच्या त्रिये देवा. हें गायन हें गीत परत परत आमच्या काळजांत आमी म्हणया. कितलो वेळ आमच्या काळजांत आमी देवाक आराधन करता, अर्गां दिता, महिमा दिता, स्तुती करता, तितलो वेळ आमकां जेजू संगी रावचो आनी जेजू संगी आमी सदांच उरचो. तो मोग आमकां अनुभव जाता. जेजू आमी मोगान उलो करया. हरी एक पावटी जेजूचें नांव उलो मारता आसतना तो दैवीक अनुभव आमी नियाळया. ताणें केल्ले सर्व बरेपणी आमी नियाळया. सांत पावलान तेसलोनिकांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 5 वळ 18 अशें म्हणटा. सर्व गणितांनी देवाक अर्गां दिया. सर्व गणितांनी आमच्या जिवितांत देवाक आमी अर्गां दिवया. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आशिल्ल्या आनी सदांच आशिल्ल्या आमचे तावन देवाक इतलेंच जाय. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आशिल्ल्या तुमचे थंय देवाक इतलेंच जाय. सर्व गणितांनी देवाक अर्गां दिवया. सर्व गणितांनी सर्व घडयेंनी हर एका बऱ्या वाटेन पिडेंत शिडेंत आशिल्ल्यांक भलायकेंत आशिल्लीं संतोशाची दुखाची सक्कड गणितां आमी देवाक अर्गां दिवंक फावो. आमच्या जिणयेची सर्व गणितां आमच्या दोळ्या मुखार हाडलीं तर आमी देवाक अर्गां दिवंक फावो. जेजू म्हणटा, I have loved you with everlasting love and you are mine. हांवें तुजो विश्वासी मोग केला. हांवें तुमचो विश्वासी मोग केला. विश्वासी मोगान हांवें तुजी जतन केल्या. विश्वासी मोगान हांवें तुका रचलां आनी सांबाळलां. विश्वासी मोगान सगळ्या गणितांनी तुजे सांगाता समकलां. तुजे सांगाता रावलां. तुज्या कुटुंबांत रावलां. वय मोगाळ भाव भयणीनो, समयान आमचो विश्वासी मोग केला. सासणीक मोगान ताणें आमचो मोग केला. तोच मोग हर एक घडी आमी सक्रामेंतांत आसल्या जेजून आमी पळयता. तोच मोग सक्रामेंतांत तावन जेजू आमकां दिता. ताज्या उतरां मुखांतर तो आमकां दिता. ताज्या मोगांतच आमी हेरांचो मोग करूंक शकता. देखून आमी अर्गां दिवया. सर्व गणितांनी देवान आमी अर्गां दिवया. आमी उपकारी मनान जेजूक अर्गां दिवया. आनी हर एक गणिताक आमी उपकारी मनान ताका अर्गां दिवंक जाय. आमच्या दिनवासनेची मोन देव मानवता आनी आमकां अदीक चड आशिर्वादांनी तो आमकां भरता. कुरपे वयर कुरपा तो आमकां वोतून दिता. असल्या सोमयाक आतां आमी स्तुती करया, होगळाप दिवया, अर्गां दिवया, महिमा फावो ताका दिवंक जाय. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आमी ताका अर्गां दिवया. आमची जाप जावन आसा. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. जिविताच्या देण्या पासत अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. आमच्या कश्टां दुखांत तुजे सांगातपण
आमकां दिताय ह्या पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू तुवें आमचेर दाखयल्ल्या सर्व खाकुळतेची पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू कश्टां आकांतांत आनी समस्या आमकां फूट करूंक तुवें आमकां लाभयल्ल्या धैर्या पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या लेख मीत नातल्ल्या बेसांवांनी आनी कुरपेंनी आमकां तुवें भरलां ह्या पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू बरो शांत आमकां आनी आमच्या युवा जणांक भुरग्यांक दृढ दवरल्या पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू आमचे सोबीत कुटुंबा पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या सदां आमचे सांगाता आसल्या आमच्या इश्टां पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या बरो सांगात दिल्ल्या आमच्या बाबा भयणी पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू आमच्या शेजाऱ्यां आनी वाड्यांत आसच्या सर्व घरां पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू आमच्या बळवंत पिरगज कुटुंबा पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू याजक आनी धर्मिकां पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या मीत मेर नासतना आमची तुवें दाया दाखयल्ल्या पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू बुजवण दाखयल्ल्या पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या निराशेन काळोखांत सरपडतना तुज्या उतरांनी आमची मोत उजवाडायिल्ल्या पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू आमचे बोळ आनी सकत जावच्याक तुवें दिल्ल्या येवकरिस्ता पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या देण्या पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू दीस बरो शांती समाधान संतोष आमकां फावो केल्ल्या पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू दिसपडतो ग्रास आनी काम तुवें आमकां फावो केल्ल्या पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू सोंसणिकायाच्या देण्यांनी आमकां तुवें नेटयल्ल्या पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू पेल्याच्या गरजांत आमकां फावो जावंक अवकाश तुवें दिल्ल्या पासोत अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका जेजू ओगळाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू आराधन तुका जेजू आराधन तुका बापा आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आमचो गरजो आनी ते सवां सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू मुखार दवरया जल्मा दिसा बाबतीन आमचे भाऊ भयणी देवाक आज अर्गां दितात सर्वरितींनी तांच्या जिवितांत देवान पटयल्ल्या जिवितांत अर्गां दिवन आमचे लागीं मागणे विसरतात जुलियट डिकोस्टा तशेंच जॉसी रवी डिक्रोज बेळमान टावन 84th बर्थडे जुलियाना कोरेया पिलार टावन तशेंच जेफ्लॉन सिक्वेरा ऑन हिज बर्थडे थाने टावन इयान फेर्नांडीस ऑन हिज बर्थडे उद्यावर टावन ह्या आमच्या बाबा भयणीक जल्मा दिसाचे रास उल्हास पटयता आसतना तुमच्या खातीर आनी तुमच्या कुटुंबा खातीर आमी विशेश तरान मागता आज खाजरी जिविताचो वार्षिक दीस आचरण करच्या वक्ता आमच्या लागीं मागणे विसारतात 14th वेडिंग एनिवर्सरी शालिनी एंड डेरिक डिसोजा देवाक अर्गां जावन मागणे विसारतात सॉलोमन आनी ऑस्टीन डिसोजा तशेंच खाजरी जिविताक अर्गां जावन मीस दिता IL थॉमस आनी A मरिया डिसोजा तुमच्या काजर जिवितांत देव विस्नार आशिर्वादां घालून दी आनी तुमचे कुटुंब बऱ्या तरान बांदून हाडूंक जायची कृपा दिवं दी म्हूण आमी देवा लागीं मागता जिवितांत लाभिल्ल्या साबार आशिर्वादां पासत आमची भाऊ भयणी देवाक आज अर्गां दितात स्टॅनी आनी रिटा नॅझरेथ किन्नगोळी टावन लॉय एंड ऑलिविया तांच्या जिवितांत मेळिल्ल्या सर्व देण्यां खातीर देवाक अर्गां दितात
खोडयाळतावन एक भाऊ मेळिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. प्रवीण आनी लविना पिंटो पेर्नाल तावन 9th ऑर्डिनेशन एनिवर्सरी ह्या वक्ता देवाक अर्गां दिता. क्लाउडिया जुलेट डिसोजा, फादर जेसन पॅरिस OFM कॅब हाज्या 9th ऑर्डिनेशन एनिवर्सरीच्या दिसा. 25th बर्थडे ऑफ गॅविन लोबो, ताच्या बऱ्या भलायके खातीर देवाक अर्गां दिता. मेरी वेगस, सक्सेसफूल सर्जरी जावच्या खातीर देवा कडेन मागोवंक शेता आनी देवाक अर्गां दिता. सिगमंड कॉलन, मेळिल्ल्या सर्व आशिर्वादां खातीर देवाक अर्गां दिता. एल्स्टन डायस, देवान जिवितांत बरेपण लाभिल्ल्या खातीर, बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिता. जुली मॅक्सी फेर्नांडीस, डिवायन मर्सीक अर्गां दिता. सॅन्ड्रा सॅम्युएल, तशेंच देवाक अर्गां दिवन मेळिल्ल्या सर्व उपकारांक देवाक अर्गां दिता. मार्क पायस आनी कुटाम, जिवितांत ह्या संवसारांत जियेता आसतना देवाचो आदार गरजेचो आनी ह्या आदारान जिणी अर्थाभरीत जाता म्हणलें समजून घेवन आपल्यो गरजो सक्रामेंतांत आसलेल्या जेजू मुखार दवरतात. Sequeira family for all the preparation for this sacrament of marriage. Manisha and Pritika Badyar Town. James Almeida, तशेंच Paul Free Green D'Souza काठीपडला टावन. बऱ्या भलायके खातीर नवी मुंबई टावन विन्स्टन डिसोजा. फॉर ऑल द इंटेंशन्स बऱ्या भलायके खातीर ताज्या दुवे खातीर मागता. अश्विन लोबो आनी कुटुंब. फॉर द ग्रेस एंड ब्लेसिंग फॉर द सक्सेस एंड गुड हेल्थ ड्युरिंग दीस मंथ. एल्स्टन डायस. जिवितांत ह्या संवसारांत संभ्रम म्हणून ससनीक दायज जोडूंक आमचे भाव भयणी गेल्यांत तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल ऑफ गिल्बर्ट पायस कोडयाळतावन. सोल ऑफ विक्टर सॅंक्टिस. सोल्स इन पर्गेटरी जुलियट डिकोस्टा. फॅमिली सोल्स ऑफ डिकोस्टा अँड डिसोजा फॅमिली जुलियट डिकोस्टा. फॉर द सोल ऑफ कॅनडी अँड जेनिटा. All the departed souls from purgatory, Shanti, Narona and Kutam, Kodiyal Town. Souls in purgatory, Lena D'Souza, Kirem. Soul of Anthony Sequeira, Vitla. Remembering late Marshall and Maggie Barreto. Soul of Elizabeth Diaz. Soul of John D'Souza, Beltangadi Town. Soul of Judith Mascarenhas, Mallikatte, 9th death anniversary. 13th death anniversary of Louis A. Jant, Vijayanagar Town, Bangalore. हांकां आमी ससनाचो विशय मागता आसतना, आमचे भाव भयणी ससनाचो विशय मागता आसतना आमची जिणी आयच्या दिसा सदांच देवाक मानता तसली जावच्याक आमी दिमी मोडया. सक्रामेंतांत आसलेल्या जेजूचे आशिर्वाद आमी मागून घेवया. Praise the Lord. म्हजें नांव मरीना डिसोजा. हांव बेळमण पिरगजीची. मात आतां आमी न्यूझिलंडांत आसा. हांव दोन वर्सां जावन आमकां एक वर्तो
हे संदर्भ मेळ्ळा हांगासर येवन एक रितीर करचें बाग तुमकां कळीत आसल्या परी युरोपियन कंट्रींत मस्त लोक मिसाक वचना आनी तें ट्रान्सजेंडर आनी होमोसेक्शुअलिटी पुराव मस्त पळोवंक मेळटा आनी तांकां देवास्पण म्हणलें ना आनी मस्त लोक थंय मिसाक येना. आमच्या इगर्जेन पळयल्यार काल 4-5 म्हातारी मात मिसाक येतात. आमी मात एक फॅमिली थंय क्रिस्तांवांची मिसाक वेचें हें पळयतना आमकां मस्त दूख भोगता. त्या सर आमी चिंतून आसलें आमकां एक अवकाश मेळत जाय म्हणून देवान आमकां हो अवकाश फावो दिल्ल्या खातीर आमी देवाक अर्घ दिता. हांगा येवन एक बरी रितीर करूंक देवान आमकां कुटुंबा सांगात येवंक म्हजो नवरो आनी म्हजी चेडूं आयला. आमी हे कुटुंबा सांगात येवन हांगा बरी रितीर केली. बरें शांती समाधान आमकां मेळ्ळें, बरें कावन्सिलींग मेळ्ळें. सक्रामेंताचें आराधन आमी 2 वर्सां तर आमकां नातिल्लें. आमी खाली केदां पळयल्यार एक खाली युट्यूबार मात आमकां मेळटलें. हांगा येयल्ल्यान आमकां सदांय सक्रामेंताचें एक आराधन करूंक आमकां बाग फोव जालें. बरें सुटावें कुमसार आमकां नातिल्लें 2 वर्सां तावन बरें एक कुमसार जावंक फावो जालें. हे सगळें आमकां फावो केल्ले देवाक आमी खाळसंतान अर्घ दिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अर्गान जेसू, होकळाप जेसू, जय जय जेसू. गीत नंबर A37, A37. संतोषान सौम्या मंदिरान जमल्या गीतां गावन मधुर तुका हरसितां. आमचे तुवें ओतुल्ल्या सर्देण्या पासून अर्गां भेटयता दिनवाशी काळजां. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. देवाची कृपा आणि ताचो आत सगळ्यांनीतल्यांनी पावता. आमी केदाळा बावडतान ताका लागीं सरता. त्या दळा ताची कृपा आमचेर वळोन येता आनी आमकां सर्व बांदपासांतलें बांदपासांतलें सुटका मेळटा. हेचो संदेश आमकां जेजूतावन मेळटा. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी कितले फावटी जेजू संगी रावता तितले फावटी आमी जेजू थंय आसता. तो बाबर्तांनी बरोवस आमच्या काळजांत दवरया. त्याच मोगान आनी मैपसान आमी जिवंक मुखार सरया. आनी एखाद्या वेळा खंयच्याय रितीनी आमी देवा तावन एकामेका तावन पयस सरल्या तर ताजें बोगसाणें मागया आनी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत मागीर हांव सदांच संवकार मरयेत सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पथकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुझ्या बावडत्यांक दयेन उजवाडाय आनी तुजे महिमेच्या परजळान तांची काळजां सदांच पेटोवन दवर. हे परी ती आपल्या सडबंदराक निरंतरी मानून घेवंक आनी काळजान तावन ताका एकवटोवंक फावो. हे आमी मागता त्याच आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपुणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांजू आमच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप मोगाच्या न्हू
जेजू देवाचो पोत म्हूण सतमानता तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक सकात वो तो उदका आनी रक्ता उदेशी आयलोलो जेजू क्रिस्त उदका उदेशी मात्र नहीं बगर उदका आनी रक्ता उदेशी आयलोलो पवित्रत्मसो हाका रुजवात कित्याक पवित्रत्म म्हळ्यार सत रुजवात दिवंक 3 साक्षी आसात पवित्रत्म उदक आनी रगत ह्या तेगांयची रुजवात एकच मनशांची रुजवात आमी मानून घेता जाल्यार देवाची रुजवात ताचे प्रास वर्ती आनी ही ती दोडी रुजवात आपल्या पुता विशीं देवानच दिल्ली जो कोण देवाच्या पुताक सतमानता ताच्या अंतस्करणांत रुजवात आसा जो कोण देवाक सतमानिना तो आपल्या पुता विशेंत देवान दिल्ली रुजवात पातयेवंक इन्कार करता आनी देवाक पटकिरो करता इस ती रुजवात देवान आमकां सासणीक जिवीत दिलां हें जिवीत ताच्या पुता थंय आसा ज्या मनशा सवें पोत जियेता ताचे सवें जिवीती आसा जाचे सवें पोत जियेना ताचे सवें जिवीती ना देवाच्या पुताचेर तुमी विश्वास दवरला सासण्याचें जिवीत तुमचे थंय आसा म्हूण तुमकां खात्री जावचे खातीर हें हांव बरयतां देवाचें उतर देवाचे वडोपकार श्लोक सर्वेस्पराक हरसी ए जेरुजलेमा सर्वेस्पराक हरसी ए जेरुजलेमा सर्वेस्पराक हरसी ए जेरुजलेमा तुज्या देवाक नावाड ये सियोना कित्याक ताणें तुज्या दरवट्यांचे आडंबे घट केल्यात आनी तुजे भितर जियेतल्या तुज्या भुरग्यांक आशिर्वादीत केल्यात श्लोक सर्वेस्पराक हरसी ए जेरुजलेमा तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्काय उंची गोवन तुका दिवन दादोश केला संवसाराचेर तो आपलो संदेश धाडटा तुर्तान ताची शुभ वार्ता प्रसार करता श्लोक सर्वेस्पराक हरसी हे जेरुजलेमा तो आपलें उतर जाकोबा कळीत करता इस्रायलाक आपली विधी नियमां परगडटा दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना आपल्या नियमाची रीत नीत तांकां उगडूंक ना श्लोक सर्वेस्पराक हरसी हे जेरुजलेमा उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. जेजू सर्गीच्या राज्याची बरी खबर परगडतलो आनी लोकां मदली सर तरांची पिडा शिडा गूण करतलो Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे असो लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या एक पावटी जेजू एक शहरांत आसतना कोडान सगळो चुकुसलोलो एक मनीस ताचे सरशें आयलो ताका पळयतच ताचे मुखार सर पडोवन तो म्हणालो सायबा तुका खुशी आसल्यार म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता जेजून आपलो हात विस्तारून ताका आपडलो आनी म्हळें म्हाका खुशी आसा नितळ जा तक्षणच ताचें कोड नितळ्ळें ही संगत ताणें कोणाकच सांगिनाये म्हणून जेजून ताका ताकीद दिली पूण वच तुकाच याजकांक दाखय आनी तूं नितळ जालाय देखून मोइजेन फर्मायिल्ल्या प्रमाणे काणीक भेटय ही सोमेस्तांक एक रुजवात जावं म्हणालो पूण जेजू विशयांतली खबर आनीकी चड विस्तारून उंच गेली ताची शिकवण आयकुचे खातीर आनी विविध पिडांतली बरी जावचे खातीर
लोक हरिहरींनी ताचे सरशी येवंक सुरू जालो. पूण तो तोवळ विंगड सरन एक सुरे सुवातेर मागणें करतालो. देवाचे उतर हे फाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्तताई म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जेजूच्या काळार खोडाची पिडा एकल्या तावन आनी एकल्याक लागता म्हणलें पातयणी आशिल्ल्यान खोडकारांनी शहरा भायर आसूंक जाय आशिल्लें. आनी वाटेर पाशार जाता आसतना तांणी अशुद्ध म्हणून ओडल्यान बोब घालूंक जाय आसलेली. आयच्या सुवार्थेंत जेजू कोडान सगळोच कुसुल्ल्या एका मनशाक गूण करता. त्या खोडकाराच्या अखंड बरवशान आनी गुंडायाच्या पातयणीन तो बरो जाता आनी कोडान कुसलेली ताची कूड सगळी नितळ जाता. ताणें जेजू मुखार वचून धैर्य घेतलें आनी ताचे मुखार सरपडोवन तुका खुशी आसल्यार म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता. तो बोवार्थ आनी बरवसो ताचे थंय ताणें दवरलो म्हणून कालतेपणी ताणें विनंती केली. अशें तो ताच्या बोवार्थान बरो जालो. ताणें सांगलेलीं उतरां तुका खुशी आसल्यार म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता. त्या खोडकारा थंय आसलो बोवार्थ, जेजू थंय आशिल्ली पातयणी, सर्वस्व ताच्या जेजूच्या पवित्र हातान तो समर्पण दिता आनी ताजो बोवार्थ आनी बरवसो पळोवन जेजू खंडीत जावन त्या खोडकाराक गूण करता. तांचे मदगाद एक संबंद जोडलो आनी तो संबंद आत्मीक संबंद आमी जोडूंक जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचो हात आनी ताची कृपा सगळ्या नितल्यांनी पावता म्हूण आमकां कळीत आसा. आमी केदाळा बोवार्थान ताका लागीं सरता, त्या दाळ ताची कृपा आमचेर वळोन येता आनी आमकां सर्व बांदपांतलें सुडका आमकां मेळटा. खोडकारान विश्वासान जेजू लागीं मागिल्ले परी आमी जेजू लागीं विनंती करया आनी ताचे तावन नवें जिवीत जोडून घेवया. गीत नंबर C2. आल्तारा लागीं जमल्या कानिको हाडून आयल्या, मोगानास तुका दिता. स्वीकार कर मूल परता, धन आमचे ओपून दिता. आत्मो आमचो अर्पिता, जीव आमचो समर्पिता. जीनभर तुका हरसिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयशे बेजा दवा सर्वेस्पोर म्हणून घे. सर्वेस्परा, तुजी परजा भेटयता ती देणी दयेन मानून घे. तुजें दैवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हणून आमी बोवार्थान आनी भक्तीन सतमानता. तुवें घडलेल्या ह्या संस्कारा उदेशी तें आमकां भरपूर मेळो म्हणून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सवय आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमचें काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वातय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीसवानी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं ताचे सडवणेचे ससनीक येवजन उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हणून दाखयलें. अनंत पूत तुजो आमचो विनाशी सैमाक दिश्टीक पडलो. अमरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र
दळबारासो सर्वेस पोथो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक दारुनी देणी पवित्र कर आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना एक काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनीक कराराचे हे रगात पातकांचे मोक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा करात. Babarta so good परगटुयाम तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोना भोरवी तुवे आमकां सोडयला सोमिया संसाराच्या सोडवंदार आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काळच तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकोळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मरिये देवाची माय संगाती भगवान जुजेतीचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनाड मेट्सन एसवीडी मार्तिरां सांगाता ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजे कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दयेकून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यान आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. इतिहास राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिने कोटान सांबाळ. तूं जियेता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांक काल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. माया मोगसून एक उर्जगूत जावन एकमेकाक शांती दियात.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुलत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुलत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी सम्यांत तुजे भितर येवच्या म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत सतेला आमकां समेस्त हांग सजनाचें जिवीत मेळो. आमेन. गीत नंबर D20 D20. ये जेजू मुझे ते राव जेजू मुझे ते तू संगी असताना नाका माका काय. ये जेजू मुझे ते राव जेजू मुझे ते तू संगी असताना नाका माका काय. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा ह्या तुज्या संस्कारांत आमकां वांटो दिवन तोच आमकां एकवटायताय तर वो संस्कार आमच्या काळजांनी सफळ जावं आनी अशें तुजें देणें घेवच्याक हेच देणें आमकां आयतें करूं म्हणून मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत गीत नंबर F13 F13. शेगुनाचे वाटेन सुम्या म्हाका सलय कुरपे देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो नेट. बेसांव घालून तुजें सदां म्हाका वाग शेळें काळीजें मोगान तुज्या पेट. कष्टांत वासताना जा म्हजो आदार पळय म्हजें करतना दयेन म्हाका तूं राव. सतावार चलताना म्हजें संगी राव अनवारान पडताना सांबाळ म्हाका तूं धर. शेगुनाचे वाटेन सुम्या म्हाका सलय कुरपे देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो नेट. बेसांव घालून तुजें सदां म्हाका वागय शेळें काळीजें मोगान तुज्या पेट. मोगाळ पुता सोबें आमकां मोरी आशिर्वाद दिवं आमकां. भगवान क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. ದೇವರ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ಸದಾ ಬಾಳುವುದು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಭಾಗ್ಯವಾಗಿದೆ. ಆ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ನಾವು ಸದಾ ಇರಲು ಧ್ಯಾನದಲ್ಲಿ ನಾವು ಭಾಗವಹಿಸಿ ದೇವರ ಕೃಪೆಯನ್ನು ವಿಶೇಷ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಬೇಡುತ್ತೇವೆ. ಈ ಹೊಸ ವರ್ಷವನ್ನು ನಾವು ಆರಂಭಿಸುವಾಗ ಈ ಹೊಸ ವರ್ಷದ ಮೊದಲ ತಿಂಗಳಲ್ಲಿ ಜನವರಿ 15ನೇ ತಾರೀಕಿನಿಂದ 18ನೇ ತಾರೀಕಿವರೆಗೆ ದೈಹಿಕ ಕರೆಯ ಈ ಕೇಂದ್ರದಲ್ಲಿ ಒಂದು ವಿಶೇಷ ಧ್ಯಾನವನ್ನು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಆಯೋಜಿಸಲಾಗಿದೆ. ಈ ಧ್ಯಾನದ ಮುಖಾಂತರ ದೈವ ಕೃಪೆಯನ್ನು ನಾವು ಪಡೆದು ದೇವರ ಮಕ್ಕಳಾಗಿ ನಾವು ಬಾಳಿ ಇಡೀ ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ದೇವರಿಗೆ ಮಹಿಮೆ ಸಲ್ಲಿಸುವುದು ನಮಗೆ ಸಾಧ್ಯವಾಗುವುದು. ಆದ್ದರಿಂದ ನಾನು ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಈ ಧ್ಯಾನಕ್ಕೆ ಈ ದೈವಿಕ ಕರೆಯ ಎಲ್ಲ ಗುರುಗಳ ಮುಖಾಂತರ ಮತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಇರುವ ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೊಂದಿಗೆ ಸೇರಿಕೊಂಡು ಇದಕ್ಕೆ ಸ್ವಾಗತಿಸ್ತೇನೆ. ನೀವು ಬನ್ನಿ, ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲ ಕುಟುಂಬದವರನ್ನು ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಸಂಬಂಧಿಕರನ್ನು ಕೂಡ ಕರೆತನ್ನಿ, ದೈವಾನುಭವವನ್ನು ಪಡೆಯಿರಿ.